Traditional fishermen from Benolim have demanded the Fisheries Department land at Benolim to park their boats during monsoons and to dry the fish. Pelle told Herald Media that women from the community get up early, buy fish and then clean and dry it, and this dried fish is sold for Purumentache Fest, which is coming shortly, so that Goans get to enjoy genuine dried fish. Sir, आमरी 4-5 वर्सां जाली कोलवा आमगे फिशरी डिपार्टमेंटाकडे ऑफिस आहा ते ऑफिसा ऑपोजिट नुस्त्या सुकोवपाचो बोर गव्हर्मेंटान जाग केलो आहा ते भाशेन नुस्त्या सुकोवपा आमगे भाणाल गांवां जाग दिवची म्हूण आम गव्हर्मेंटाको मागोत आहाय आत दुखून आमगे तें पास जावन येल ना आनी आम तें दिच म्हूण गव्हर्मेंटाको मागताय कित्याक आमी हे चोय बिचीर सुकयताय आनी केन्ना वार जालो जाल्यार केन्ना आमगे नुस्त्या पेडे जाता माथपण सो हांव गव्हर्मेंटाको रिक्वेस्ट कोता एक ट्रेडिशनल फिशर मेनांगेल्यो बायलो जेन्ना रांपणा नुस्त्या पोणाय ती बाबडी सोकाण हुये बाजरां वयताय 5-4 आनी नुस्त्या घेन हाड तेंचे आंत काण तेंकां बोरे उदकान सुकोवन आमगेले गोंयचे लोकां बोरे हारये नुस्त्या दिताय आनी आमगे भाणालेच्यो कोलवाच्यो खूद बायलो हारया धंद कोताय कित्याक एक दिसपट इकराज सुंटो म्हूण आतां इस्पिसांता हेस्तेयलें इस्पिसांता हेस्ता आमगे बाणाले आनी कोलवा बायलांनी मिनूत कोन्न जाय तें हारयें सुकोवन दवरलो आहा लोकांनी तें घेचें आनी गव्हर्मेंटान आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांची सेवा कोची एक बाणाले बोर जागो नुस्त्या सुकोवपाचो दिच म्हूण. Earlier, Chief Minister Pramod Sawant had heeded their request of giving them the 5,000 square meter land, but the Fisheries Minister said the land would be auctioned. But we will not allow this place to be auctioned when it is needed by fishermen, Pelle said. आयले याचो एथिंग 500 मेत्रां आहा तो व्हड जागो 50 आनी 5-6 हजार आहा आम तो मागोत आहाय आनी सीएम बाबान आमक नुस्त्याकारां प्रॉमिस केल्ले आपण तुमक दितलो म्हूण आम मागीर एसोसिएशन आमगे ट्रेडिशनल हारयां गेली आनी पातकारागे युनियनां लेटर कोन्न घाल म्हूण सीएमान आम काडी फिशरी डिपार्टमेंटान गायली फिशरी डिपार्टमेंटान आमक लेटर धाडल्या वो जाग आमकां दिवच्या जायना आमी तो ऑक्शनां घातले आनी लोकां भाड्यान दितले आमी गोंयकार फिशरमॅन बाणालेचे तो जागो कोणाक दिवपा नाय कित्याक आमकां पयलो जाग जावो कित्याक आमगेले आज गोंयचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाले भुरगे बायलगांवां काम दोन्ना म्हूण जायते हिंगा आयकोळे परतून धंद करूं स्टार्ट केलो आहा आतां तुमी येयलोले आहाय तुमी ते पातीचोय फोटो काडय बिचीर तेमी पात्यो आपणांगे बंद करून दवरलो आहा जेन्ना तर एक बरें स्ट्रॉंग तुफान येयलें आमगेल्यो बोट खूंय पावतल्यो आनी आमगेलें जाळ खूंय पावतलें तें आमकां खबर ना ती फिशरी मिनिस्टरागे लेटरूय येयलो हांव आयकोय सीएमा मेळ्ळो आमगेले ट्रेडिशनल फिशरा मॅनांगेन पूण सीएमान म्हाका आयको प्रॉमिस केला आपण तुमक दितलो म्हूण सो आम येनसा आमकां सीएम बिजी आहा आमकां अपॉयंटमेंट मेळना अपॉयंटमेंट मेळटरीच आमी आयकोय सीएमा बरें वयतले आनी आमगे जाग आमकां दिच म्हूण मागतले. The shack owners are demanding better illumination, better parking, cameras and other infrastructure such as public toilets to promote tourism in the village. म्हजी रिक्वेस्ट आमच्या गव्हर्मेंटाक हो जागो पार्किंग आहा चोय हेजे मुखार आनी कितले गाड्यो वाडटली पार्किंग मातशें वाडोवन दिवचें आमकां पब्लिकाक एक टॉयलेट फॅसिलिटीज करून दिवची ट्युरिजम हांव भुरगेपणासून शेक चलयता 1988 सावन शेक चलयता पूण तेन्ना म्हूण तो टॉयलेट फॅसिलिटीज आसूं नाय आतां गव्हर्मेंटाचे लागीं एक रिक्वेस्ट म्हजो टॉयलेट फॅसिलिटीज दिवच्यो पब्लिकाक आनी तशेंच सेफ्टी हे लायट्यो चलोवपाच्यो रातचे लायट्यो पेटना हिंगा सो लायट्यो आनीक कॅमेरा घालून दिचे फॉर पब्लीक सेफ्टी आनीक हें तर केलें न्हू गव्हर्मेंटान सो आमकां ते गांवच्या लोकांक बरें दिसतलें तशेंच जायते नुस्तेकार आहाय थंय बोटी आहाय कितलेशे बोटी आहाय पळय नुस्त्याच्यो तांकां पार्किंग करपाक वो दवरपाक जागा ना गव्हर्मेंटान तांकां एक जाग दिवचो आमगे हो जागो म्हणटा तो फिशींग कम्युनिटी लोक खूब नुस्तें सुकयता पळय थिंगा तांकां नुस्तें सुकोवपाक एक गव्हर्मेंटान जाग दिवचो हें आमकां गव्हर्मेंटान आमच्या गोंयकारां पासत करपा जाय आनी आमी गोंयकार खुशाल जातले हें गव्हर्मेंटान आमकां केलें जाल्यार